फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. आनीक तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. न्यूजाचेर हिंगा थिंगा जायत कडेन हें चलता. गौतम खटर म्हणटाय ताका तेजें. आनीक गोंया आख्ख्या गोंयांत तेणें उच्चा मोड कोन्न गायलो आहा. वयता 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 जर्नलिस्टांचेर येयलो तो. हे आमगे पळय आमदार ते पयलीं बरें न्हू. हें सगळें जाता तांकां लागून. हें मूळ आहा आमदारां लागून हें सगळें जाता. आमदार तर हे बरें जालो जायत जाल्यार हें गौतम खाटार म्हणटाय ते गोंय येवपा न्हू. तांकां तें आण हिंग आमकां आमचे भितर उजगायला. हो मेन पॉयंट. हे आमदारां पयलीं सारकी देख शिंकोवपा जायी. त्या बगर हें जावपा ना. आनी थोडे तेंपान आंकळे तशें कोतले ते आमदार आहाय ते लाळये. ते तुगे आनी मुगे चोवपा न्हू. ते हाली आपल्यागे बोड्स भरपा लागून हें सगळें कोताय. गोंयकारां मदें घुसपड घाताय. म्हाका दिसना तांकां माय पाय आहा काय म्हूण. आतां अशें करून उलोवचें पडलें आतां. कित्याक तेमी सगळे गोंयकारांचें काळीज दुखयलां. आनी हे गौतम खाटकार म्हण पळय सगळे जर्नलिस्टांनी आनी न्यूज चॅनल आहाय पळय तेमी सगळें एक जावपाची गरज आहा. हें बेश्टें अशें सोडया म्हणून कोंता येना. सारकें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें गरज आहा. सगळे जर्नलिस्ट न्यूज चॅनल एकठांय जावाय आनीक हे गौतम खाटारा म्हणटा ताका देख शिंकोयाय. वोग रावन कांय जावपा ना. वोग रावन एसो काम म्हणटा वोग रावन जायना. एसो कामां एक्शनांचेर जाताय ती. आनी दुसरें सांगपा म्हळ्यार कितें हें सगळें जाता मायंड डायवर्ट करपाक. कित्याक तेंगे हेर कामां करपूंक जाय म्हूण. जावं लँड कन्वेन्शन, जावं दोंगर कातरपाचें, जावं आनी कितें प्रोजेक्ट ते तांकां हें करूंक जाय. आनीक इलेक्शन बोगले पावलें. हें सगळें ताका लागून जाता. ना तुमी चिंतून चोयाय हांव कितें सांगत तें. त्या खातीर हांव सदां सांगता आमगे गोंयकार सगळे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगळे आतां कशे एक आहाय तेच भाशेन गोट एक राय. आनीक सांगपा म्हळ्यार कितें एकमुखार रिलीजनाचें उलयना काय. सगळ्यांगे जाण एकल्यागे रिलीजन जाण एकल्या व्हडें तें आनी सांगपाक गरज ना. कित्याक तेजेरी मागीर तें आग म्हणजे उज पेटोता तेजेरीच. कित्याक हांव तुगे रिलीजन उलय तो म्हणटा मुगे रिलीजन अशें मागीर तो मुगे रिलीजन उलयता हांव तेगे तेश कोन्न तें दुस्मानकाय वाडोता. त्या खातीर दुस्मानकाय आमचे भितर वाडोवन श्रीपणां त्या खातीर सगळीं मायमोगान आमी रावपाची गरज आहा. आनीक पॉलिटिशनांक फायदो घेवपाक आमचो दिवपा श्रीपणां हें मतीन दवराय. कित्याक एकवटान आसल्यार हांवें पयलें सांगलां एकवटान आहा सगळीं तुमगे कामां शांतीकायेन जातलीं. कोणाच्यांनी कांयच करून जावपा ना. हें मुगेलें चिंतप. आनी तुमगे चिंतप कशें आहा तें म्हाका खबर ना. पूण मुगे चिंतप तुमचे मुखार दवरता म्हाका कट्टे भाशेन. कित्याक हांव जाणा हांव भुरगेपणी सयत जावं हिंदू जावं मुसलमान तेंच बारार ल्हान आसलो व्हड जालां. आनीक आमकां त्या टायमार आमकां कांय हें कळना हिंदू कोण क्रिस्तांव कोण मुसलमान कोण. सगळे आमी फेटाले आंगळाक उदो बी न्हंयचेर उदो न्हांवयताले बराबर. तुमकां खबर आहा तो कितें कोण जाणा केळी गाबो तेजी हांव शिंकिलां पोंक.
त्या टायमार स्विमींग हें स्वेट हें बी तसो खंय आसलोलें आमच्या टायमार आसलो आसतलें पूण आमगे ते वडे केळी गाबे 2 केळी गाब घेवन ताका मदी कोंड्या दांडी घालन हें कोन्न नाल्यार सिंगल केळी गाब घेवन तेजे पोट दोवन हात पांय मान तेजे आमी पोंव शिंकले न्हंयचेर ते भाशेन आमगेलो एकवट आसलो. पूण आतां हे बायल्यांक हे मंत्री आहाय ते आमदार आहाय ते भायल्या हाडटाय आनी घुसपड करून आमचे भितर घालूंक सोदताय. त्या खातीर तुमी सारकें शिरूड रावपाचें. दोळे उक्ते दवराय, कान उक्ते दवराय. चड गरज दोळे उक्ते दवरपाची आनीक एकवटान रावपाची गरज आहा. हें आतां तेणें खट्टर म्हणटा तेणें जर्नलिस्टांचे आमगे पत्रकारांचेर तेणें एगेन सुलयला. वयता वयता तेंचेर एगेन सोलोवन गेलो तो. म्हणटा चोय तेका केदी पद्दती चोय आमगे गोंय येवन तो मानदार कोन्न आमकां गोंयकारां मानदार कोन्न गेलो म्हळ्यार चोय केदी कापुसतात ती. तुमच्यान कोणाचें तेंगे गांव वचोन मानदार करूंक जाता दीत ते तुमकां तें व्हाणान मातले. तेश करून तेंगे गांव वचोन तुमी उलयले जाल्यार हें हांव तुमकां 101% सांगता कित्याक म्हाका खबर आहा. ते आपल्यागे गांवांक तुमकां आलो लोगून दिवपा न्हय पूण आमगे गांव सवाय पडो आहा गोंयां. कोणूय येता कोणूय कितें म्हणटा कोणूय आनी कितें कोन्न वयता कोणूय कितेंय जाता गोंयां चोय कित्याक ह्या आमदारां लागून जाता आनी आमकांय बी लागून जाता. कित्याक आमी थोडे पयस सुबेज मेळटाय म्हूण सुवात जिंकताय लोकां भायल्या लोकांक आनी थिंग आमी मार खाताय. हांव गुन्यांव कोना कित्याक पयशांक गरज आसा कोणाकूय चड मजबुरी आसा कोण आपल्या 2 पयस सुबेज मेळटा काय म्हूण सुवात दिताय कोणाकूय दिवपा तेवड तांकां तें चिंतन येयना बाबा हो भायलो भितरलो 2 पयस सुबेज मेळटा थिंग दिताय सुवात. पूण तें आतां माल पडटा एश कोन्न माल पडटा तें तेवड आमकां 2 पयस मेळटाय म्हूण आमी दिताय खरें पूण फ्युचराक तें माल हें मोतीन दवराय. त्या खातीर आतां सयत सुवादी इंकीत उश्ण फुडें 100 पाट चिंताय ती सुवाद इंकपाक जायी कोणाक दिवपा जायी वो कितें आनी ते प्रमाण तुमी हें कराय. आनी एक हांवें दाखलोसो विडियो घायला तो हांव तुमकां दाखयता आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें कर म्हूण सांगिल्लें तुमकां मोग आसूं. हे डुब्लिन हिंगा माउंट जॉय हिंगा रेली रेसींग चलत ते हांव इरगोजी वयता ना सेंट झेवियर चर्च वयता ना ते वाटे दिश्टी पडले म्हाका ताका म्हजी मोती येयलें रिकॉर्ड करुया म्हणून मातशें आनीक हें रिकॉर्ड करून तुमकां दाखयता कितूक लोक चलो भरपूर लोक तेज्या पयलीं हांव विडियो काडून इसरलो मागीर एंडा काडलें पूण जावं म्हण तूं जायतो लोक रेसिंगाक आनी सगळीं बस बीस आडयले बंद केलें. सगल्यांक देव बरें कर म्हणटा. मागीर दुसरे विडियो मेळचे. बाय बाय.